Silverasa, pilacce sostizo patrito, anitanci, tanci scolasa, fata Agnel High Secondary School, tazzo principal. Takami tum chanavan, animojanavan, kerit bacinam chamode, yogadita fata, welcome to you, animindobi patri, basaito, satti bacin, I bedpure bacin bedung, tum kandavacin trini magung, kani tum chela ki makta. आमचे बसत मागत बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एक वोट तुमचे सोबिया सो आज जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब Jesu Jordan povitsnan getle ani aplo boshik waur suru kelo. Jesu cha ya wauran pirestank ani osotank utlo zago aslo. Jesu cha khora patlao korun sotelya pirestank ani zantyang pois dorung zaina. Pirestank ani zantyang sove आमचो उसको दाखोंक ही कुडीच्या फायद्याची दयाल कोरनी कोरूं आमचो सोमी जेसु ख्रिस्त आयज आमका उलो करता अशेंच कोरूं आमी आमच्या पवित्रनाच्यो बासावण्यो जिवूं ह्या मिसाच्या बलिदानात दोर एकल्याक आमका कुरपा आनी बोल मागुया तशेंच आयचो नोवेनाचो दीस दियोसिसीच्या शिक्षणीक आनी तरणाट्याच्या वावरा खातीर बेचोयला तेन्ना आमी हो आयचो आयतार सांज झुजे वाजाची भक्ती वाडोवचो दीस म्हूण मनान दवरून ह्या माथाल्या काल चलतलो वाव आमचे दियोसिसीन फलाबोरीत जावूंक आनी जी कोण हो वावर फुडें व्हरूंक भार घेतात तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण ह्या मिसान मागुया आनी सुरवातेकूच बाबा भयणीनो आमच्यो सगळ्यो चुकी आमचें वायट आमचें पातळ आनी कितें देवाक दुखयता तें एकामेकाक दुखयता तें आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया पवित्र स्नानान नितळ केल्लीं भुरगीं कशीं आमी जेवंक नात म्हूण पातकाचें रेबान परतून परतून लडूंक आमकां बरें दिसलां देखून काळोखाचो आमी उदीक मोग केला म्हूण उगडास धरून जायत्यो वायट कर्ण्यो आमच्या जिवितान भितर सरल्यात सैतानाचें राज चल्लां ह्या आनी सगल्या पातकांची दूख धरून बापा लागीं आनी एकामेका लागीं जाता जाल्यार म्हणटलो आसलो हात जोडून हात जोडटा तो मनीस खाल तो मनीस कालतिकायेन देवाची काकलूत मागून आतां बरोबर म्हणया हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो भुरग्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तणान उच्चारून बायचे धरून बरें केस सोडून हांवें जायत ती पातकां हो म्हजो अपराध
Papa so bohono prad. Eba so pagyun so dans agwan marie. So le deudo tan ani baktan. Ani tum kam Papa bonino. Moje kathiram cha sorves prad eva lagi. Vinunti korat mona pratul makta. Sorv podvidar dev amci kaklut korunk. Ani amci patkam buksun. Amka sasnacha jivita pavo. Amen. म्हाका पवित्र स्थान फावो जालें आनी हांव कातोल जालो ना ही सगली बाबा बुडिनो देवाची येवजण तसल्या गोरब्यान म्हाका जुल्मूंक येवंक आनी म्हाका देव जिवीत पवित्र स्थाना वरवीं मेळूंक ही देवाची येवजण. डू यू बिलीव दीस? आनी हे मनान धरून आमी सगल्याक सगल्या वेळार सगले सुवातेर जिवीत बोध देवाक वाखणणी करूंक जाय आमच्या पवित्र स्थानाच्या दिसा पासत आनी आमकां येवकार दिलो म्हूण ह्या पवित्र सुवेच्या जिवितान सगले आतां मोठ्या ताळ्यान व्हडल्या ताळ्यान देवाची वाखणणी करून आनीक पावटी आज जोडून म्हणुया. मोहिमा देवाक ऊन सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टान संसारी सर्वेस्परा देवा सर्वीच्या सोर पदवेता देव बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. बापाचे क्लास पुता सुमया देवा देवाचे शळये तूं संवसाराचे पाप हाडटाय आमची हात कर. तूं बापाचे उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मैमीक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं इश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. हे मीस पेटयला एंथनी आनी मिलाग्रीन एन्ड्रो सांगवाळची देवाक दिन वाजतात आनी देवाक दिन वाजूंक बाकीन जुजेक फुडें काडटात. जायते बाकीन जुजे वाजाच्या हातांतले तांकां मेळटा देखून उपकारीपण दाखोवंक देवाक हे मीस ती मेळयतात दिन वाजतेचे. आमकांय जाय तीं कारणां आसतलीं बाबा बुडिनो देवाक दिन वाजूंक आनी जाय तीं कारणां आसतलीं देवाक उलोवूय मारूंक. कितें जाय तें आमच्या काळजांतलें आतां इल्लोसो वेळो गिरावून बापाक आमच्यो गरजो जावं दिन वाजतनी उक्ती करुया. प्रार्थुया सोर पदवीदार सासनांच्या बापा जॉर्डन न्हंयेन जेजून तुज्या पुतान स्नान घेतले पवित्र आत्मो ताचेर देंवलो आनी तुजो अपुरबायचो पूत म्हूण तुवें सोबी म्हाजार परगटलें. बाबा उदकारांनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मलेल्या आनी तुवें आपणायल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान थीर सांबाळ आनी तुजे कृपेचो आदार दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव रेशी तो खरो देव तुजे सोबे
आणि पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता देवा शासनाच्या शासनाक. इसायास प्रवादेच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हजे पोरचेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात म्हणटा तुम. इसायास प्रवादेच्या पुस्तका वेले वाचप. हो आसा सेवक म्हजो, हांव सांबाळून दवरता तो, हांवें विचून काडलेलो संतोश म्हज्या काळजाचो. राष्ट्रांक खरी न्हीद हाडूंक म्हज्या आत्म्यान बोललो. बॉब मारून तो आरडना, आपलो ताळो रस्त्याचेर कोणाक आयकूंक तो दिना. फुटलोली बॅट मोडिना, मिनमिनटी वाद पालयना. खोरी नितीचो राजवट विश्वासीपणान हाडटा. खोरी न्हीद प्रितुमेचेर स्थापसोर तो हालचो ना. चेपोंदा म्हूण उरचो ना. ताच्या धर्मशास्त्र्याची वाट दीप जुवे पळयत आसात. सर्वेस्पोर अशें सांगता, नितीची सेवा करूंक तुका हांवें आपयला. तुजो हात हांवें धरला, तुका हांवें साकारला. कुड्ड्याचे दोळे उगडूंक कैदी गुलाम चाललेल्यांक बोनकोनीत सुटका दिवंक, काळके कोनीत बसलेल्यांक कालोकांतली भायर काडूंक, म्हजे पोरचेचो करार आनी राष्ट्रांचो उजवाड तुका नेमून दवरला. देवाचें उतर हें आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सगळीं म्हणया, सर्वेस्पोर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. देवाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराक महिमा दियात. ताच्या नांवाक फावो ती महिमा सर्वेस्पराक दियात. ताचे पवित मंदिरान सर्वेस्पराक पुण्यपाठ करात. सबाब सर्वेस्पोर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पराचो ताळो उदकान वयल्यान गाजता. दर्याच्या लारा ओसाडीचेर सर्वेस्पोर उबो जाला. सर्वेस्पराचो ताळो कितलो गुणगुणीत, कितल्या दोबाच्यान गाजता सर्वेस्पराचो ताळो. सबाब सर्वेस्पोर आपले पोरचेचेर आशिर्वाद घालतलो. मोहिमे म्हूण देवाचो गुणगुण सुंटलो सुटलो. ताच्या मंदिरान सगळ्यांचो हो एकूच साथ गाजता मोहिमा. दर्या सागोरा वयर सर्वेस्परान सिंहासन मांडला. सासनाक राजा कसो सर्वेस्पोर सिंहासनार बसला. जबाब सर्वेस्पोर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रून अशें उलोवंक सुरू केलें, देव मनशा मदें अंतर करिना म्हूण म्हाका थावें जालां. पूण जो मनीस खंयच्याय राष्ट्राचो तो जावं, देवाक भियेता आनी प्रमाणीकपणान चलता तो की देवाक आवडटा. देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं सवस्तकायेची शुभ वर्तमान परगट करूंक इज्रायेलीच्या पुता धुवांक निरोप धाडलो. तोच सगळ्यांचो सोमी. जॉन स्नान परगटलें तेन्ना थावन गालिलेयांत सुरू जावन आख्या जुदेयांत कितें घडलां तें तुमी जाणात. देवान कशे भाशेन नाजारेच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी शक्तेन मागलो तेवूय तुमी आयकलां. वेता थंय ताणें बरें शिंपडायलें आनी देवचाराचे पदवे खाल आसलेल्यांक बरी केली. कित्याक देव ताचे सुवे आसलो. देवाचे उतर हे उद्गाराक उबी रावया.
सर्वेस्पोर तुमचेय सवे आसूं माथेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान पवित्र स्नान घेतोच देवाचो आत्मो देवून आपणाचेर येता तो जेजून देखलो तेन्ना जोवान आपणाक स्नान दिवचे खातीर जेजू गालिलेतान जॉर्दनाशी आयलो पूण जोवान ताका आडोंक सोदतालो म्हणून म्हाका तुज्या हातांतल्यान स्नान घेवची गरज आसा आनी तूं म्हजे सोरशी येताय पूण जेजून ताका असो जबाब दिलो ते आतां आसूं दी अशें करून देवाची सगळी खुशी आमी फावो ते पुरी पाळटले तेन्ना जुवांव कबूल जालो जेजू न्हांवून उदकांतल्यान भायर सरून येता येना फुडें हांव चितूच सोर्ग उगडलो आनी पारवो कसो देवाचो आत्मो देवून आपणाचेर येता तो ताणें देखलो आनी त्याच वेळार स्वर्गार तावन एक जाप अशी आयकूंक आयली हो म्हजो अपुर्बायेचो पूत ताचेर आसा सगलें म्हजें धादूसपण जेजू ख्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे आयज जशें सुरवातेकूय आमी आयकलां जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आनी जेन्ना बाबा भयणीनो जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आमी म्हणटा तेन्ना आमकां कितें लागता काय तें वॉट वी गॉट टू डू वीथ दॅट जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब एक वाटेन आमकां कितें लागता काय आमकां लागता तें आमच्या पवित्रस्थानाच्या दिसाचो आमी उगडास करता तुमी म्हणटली कसलो उगडास म्हाका कांय खबर ना म्हजे मायंड पांय पोतून मदनीन इलो असो बुराटो म्हाका वेलोलो फुटोवपा सुद्दां जालो नको पूण सांगतात म्हाका बॅप्टिजम दिल्लो म्हूण पवित्रस्थान दिल्लें म्हूण तें कितेंय जावं आमी जाणात जोण एकल्याक आमकां हांगा आजार आसलेल्यांक बाबा भयणीनो इगोर्जेन वेलेली थोड्यांकडेन तुमचो पादरी कोंडो पासून उगडास सुत्तलो थोड्यांक तुमचो दीस पासून उगडास सुत्तलो थोड्यांक उत्ता उगडास केन्ना तुजो बर्थडे म्हणल्यार रोकडो येता उगडास पूण तुज्या पवित्र स्नानाचो दीस केन्ना काय म्हणल्यार जायत्या जाणांक आळकूळ लागता जायत्या जाणांक जायना अरे यू हॅव टू रिफर टू युअर बॅप्टिजम सर्टिफिकेट प्रेप्स बाबा भयणीनो हो दीस आमचो इतलो उमोर इतलो बरो आमकां आय वूड हॅव सेड मच मोर इम्पॉर्टंट दॅन युअर बर्थडे तुज्या जल्माच्या दिसावन हो दीस आमकां चड म्हत्वाचो आनी भांगराच्या अक्षरांनी हो बरोवन आमच्या काळजान आमी दवरूंक जाय तुज्या पवित्रस्थानाचो दीस कित्याक ही कूड कुडीचो बर्थडे तुजो आनी अदमेचें कितें काय अदमेचें म्हणल्यार तुजें पवित्र स्नान आनी हें पवित्र स्नान तुका स्वर्गार व्हरतलें तूं पवित्र स्नान घेवन कातोल जाला देखून पवित्र सुबेच्या जिवितांत तूं भितर सरलाय देवाचो पूत तूं जालाय आनी हाका लागून ओडे उमेदीन भक्तीपणान काळजाचे खुशेन तूं हें तुजें क्रिस्तांवपण जियेताय आनी तितलेंच न्हय मरपुर्यान तुजें क्रिस्तांवपण जियेवन तुजो स्वर्गीच्या मुकुटाक दिसान दीस तूं तयार जाताय तुका पवित्र स्नान मेळ्ळां म्हूण कितली देवाची देणी तूं घेताय कितली तुका मिसां मेळटात कितली तुका कुमसारां करूंक सोयेक आसात कितले पावटी तुका मिसान घेवन कुमण्यांक घेवंक मेळटा कुमसारांक वचूंक मेळटा इतले साक्रामेंत तुका मेळटात आनी कितें जाय बाबा म्हणिनो आनी हाकाच लागून हांव म्हणटा आनी म्हणटात आनी पर्यंत आमी शिकतात तेन्ना आमकां सांगतले द बॅप्टिजम इज द डोर टू ऑल द सॅक्रमेंट्स इट्स ट्रू एक पावटी पवित्र स्नान घेतलें म्हणटच सगळें तुका तुजे साक्रामेंत तुजे हांव तर पात्री जाल्यार
मजो पवित्र नसताना म्हणजे पादरी जाऊ जायना पवित्र नसताना तुझ्यान क्रिस्म घेऊ जायना पवित्र नसताना तुझ्यान मिसान वाटो वाटो घेऊन कुमऱ्या घेऊ जायना ते दार आणि आकाश लागून बाबा म्हणिनो खुशालकायेन या आमच्या पवित्र सणाच्या दिसाचो आम्ही उगडास करूंक जाय कित्याक म्हाका एंट्री मेळली त्या दिसा म्हाका खबर नासलेली म्हजे मायन पाय मदन पदरीन म्हजी वात जोडली म्हाका खबर पासून ना आनी वात आतां खंय पडल्या म्हण कोण जाणा आनी म्हाका धवी घुमशी दिलेली ती पिंजरून ताचे तिरपाणे जाल्यार नकळो पूण एक उगडास आसा की म्हाका एक गुरुजीन मेळलो आनी म्हाका पवित्र स्थान दिलेलें जॉन पवित्र उदक ओतोवन म्हणलेले जॉन हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नावी आनी तेन्ना तो बाबा म्हणून कितें म्हणलां हांवें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नावी म्हणलां तेन्ना तावन हें जालें तुजें देवाचें घर हांगा देव पवित्र रितीन जिवंक लागली तूं देवाचो पूत जालोय आनी हें जालें देवाचें मंदीर आनी मागीर तूं जालो देवाचो पूत म्हणटो ही सगळीं तुजी कातोल बाबा भयणां जाली तुजी काशेली बाबा भयणां रक्ताची न्हय गुडी जायत पूण तुजे पवित्र सभेची वांगडी बाबा भयणां जाली आनी तितलेंच न्हय सगळी ग्रेस्तकाय जी गरजेची आसा पवित्र सभेन आसा उत्मीक ग्रेस्तकाय ती जाली तुजी आतां आसा म्हणटालो जाय तेन्ना बरे भाशेन तुजें मन काडी जासल्यार कुमण्यांव घे मिसान वांटो घे काजार जा पादरी जा पिडेस्तांची मागणी घेवन बरो जा क्रिज्म घे तुजो वेळ पावलो म्हणटोच कुमऱ्यांव घे पयलेच पाव तुज्या जिवितान हे सगळी ग्रेस काय तुजी आनी मेलो म्हणटोच लोक तुजी कूड मातयेक लायतलो तेय बी घे आनी तितलेंच न्हय व्हडलो मुकुट तुका तयार करून दवरला तुज्या पवित्रस्थानाक लागून विदाउट बॅप्टिजम परहॅप्स यू वुडंट गेट दॅट तुज्या पवित्रस्थानाक लागून तुजो आत्मो देवाच्या हातान गेला तो चौकशेक गेला तुवें तुज्या जिवितान बरें केलाय सर्गींचें दायज तुजें पवित्रस्थानाक लागून म्हणटच बाबा भयणीनो हें व्हडपण आमकां आसूंक जाय हें खरेंच व्हडपण आमी आसूंक जाय जायती पडटा आमी गीत म्हणटा आमी क्रिस्तांव जीव दिव बरें आहा रे हें बरें आहा एकदम बरें कांतार पूण आमच्या जिवितान आमी जियेत जाल्यार पळोवंक जाय क्रिस्तांवपण आमकां मेळ्ळां आमच्या पवित्रस्थाना वरवीं जाल्यार आमी जियेत जाल्यार तें पळोवंक जाय बाबा भयणीनो आयज हो ताळो खंय आजच्या दिसाच्या परबेचो आमकां देवाच्या उतराचो सेवा दोन सांगता स्वर्गार्थान खूंय एक ताळो आयकूंक गेलो आनी म्हणले हो म्हजो पूत चड आपुरपायेचो ताचेर सगले म्हजें दादूसपण आसा कांय बरी उतरां न्ही एक पांय आपल्या पुताक म्हज्या पुताक म्हजो पूत भांगराचो गुळो शाना म्हजो बोलो तूं अशें म्हणटात तेन्ना बरें दिसता जिवाक श्यामाय आमच्या हातान गोट धरून आमकां पोशेता तेन्ना गोट धरून आमकां बरयता तेन्ना मामीन पासून मारल्यार बरो मारल्यार मामीचे थंय सुटोवन रोकडी आमची मां आमकां खांगीन घेता श्यामाय आमची खांगीन घेता तेन्ना बरें दिसता जायती आमची ल्हान ल्हान पोंतरां कितें म्हणटात ती तांत्रां ग्रॅनीशी धांवतात शेमायशी धांवतात बाबा भयणीनो आमकां कोणे भाशेन पूत दू म्हणलें म्हणटोच भांगराचो गुडो म्हणलो म्हणटोच बरें दिसता आयज खंय ताळो आयकूंक आयलो स्वर्गांतान बाबा तूं म्हजो पूत तूं म्हजो पूत आनी कसलो बेश्टो न्हय चार पयशांचो न्हय चोड आपुरबायेचो आनी सगळें तुजें करताय आय अप्रूव ऑफ इट आय अप्रूव ऑफ इट सगळें तुजें करता तें आय नो इट एन्ड आय अप्रूव ऑफ इट यो माय सन तुजेर म्हजें सगळें धादोसपण आसा म्हणटात तीं उतरां ही म्हण गे तुजो पूत घरांतलो समज सगळें बरें करता घरांतले इस्कॉलांतले सगळें बरें करता तेन्ना बाबा आय एम हॅपी वीथ यू प्लीज वीथ यू एक बरो पापी म्हणटा तेच भाशेन स्वर्गार्थान ताळो आयकूंक येयलो तेन्ना जेन्ना पवित्र स्नान जेजू मेळटाले तेच घडयेक स्वर्गुक्टो जालो म्हूण आमकां मेळना आमी आयकलां तें आनी हो स्वर्गुक्टो जावन एक ताळो आयकूंक आयलो तो हो तूं म्हजो चड आपुरबायेचो पूत सगळें म्हजें दादूसपण एक घोव आपली बायले लागीं उलोवन म्हणना केन्नाय म्हणना बाय तो
म्हजे बायल मुगो बायट बरी बायल सगळें तुकाच तूंच म्हजे तूंच म्हजे आनी कांयच ना म्हाका तूं म्हजे धीर आनी बरवसो आनी सगळें सगळें मनी दादूसपण आय एम हॅपी वीथ यू डोंट वरी तूं तें मागीर कितें जावं तूं काळें जावं गोरें जावं मोटकें जावं आनी कितेंय जावं बट युअर मायंड आय लव यू फॉर लायफ तशेंच कितें बाबा म्हणी न्हू सर्गींच्या बापान आपल्या पुता विशीं म्हणलें बाबा तूं म्हजो पूत आनी तूं म्हजो पूत देखून हांव तूं कोत्ता तितलेंय हांव पळयता तें दादूस खंय म्हाका दिता आय एम वेल प्लीज वीथ यू आय एम प्लीज वीथ यू बाबा म्हणी न्हू हांव तर बाबाचो असलो पूत जाला जाल्यार केन्नाय देवान म्हणलां काय म्हाका अनोखो म्हाका तुका म्हणलां जाल्यार बाबा मानवेल तूं म्हजो पूत हा आय एम हॅपी वीथ यू म्हणलां काय हांव नको तुमकां म्हणलां केन्नाय गोडे व्हडल्या थड्यान म्हणूंक ना जायत जेन्ना तुवें बरें कितें केलाय तूं बरो ताचो पूत कसो बरी दूख कशी जियेताय तेन्ना जेरूल आयकोन आसतलो ताळो देवाचो आमच्या काळजान आमकां जाला आसतलो जितले पावटी आमी बाबा बडिनो पातकां मेकळी जियेता एकामेकाच्या संबंधान जियेता जशें हांव आतांच म्हणटालो जाणें पवित्र स्नान घेतलां तो एकवटान जियेता एकामेकाची भावां भयणां जाली म्हणटच आमी एकामेको ते संबंध सांबाळटा आमी राग दवरिना कोणाक आमी नागोय ना फटोय ना कोणाचेच नांव पिड्यार करना कोणाचे चोरपाचें दुर्गा मानून आपली प्रॉपर्टी सोडून दुसऱ्यांच्या भाटान दुर्गा भितर काडून आपली प्रॉपर्टी कोण ना दुसऱ्याची नाटकायक आमी करिना कोणागेर कोणाचें घर वाडटा जाल्यार हांवूय तातूंत खुशालकायेन वांटो घेता हांवूय आय एम सो हॅपी कोणाचो पुत्तर तारवार वेता बोटीर वेता जाल्यार आय ऑल्सो बिकम हॅपी वीथ दॅम वाय नॉट कोणागेर एक मोटर घेतला आनी आमगेर सायकलूच आहा जाल्यार इवन दॅट आय बिकम हॅपी फॉर अदर्स वॉट्स रॉंग बाबा म्हणिनो आमी हे भाशेन एकामेकाक बाबा म्हणत कशी पूत आनी धुवो कश्यो म्हजो भाव आनी भयण कशी हांव तांकां मादून घेता तेन्ना हांव देवाचो पूत जाता जेन्ना तुज्या तोंडार फोट ना बासकोळ पडना दोन भाशेन तूं उलयना यू हॅव गॉट नो डबल स्टँडर्ड्स इन लायफ तुज्या लागीं दोन भाशेन उलोवप तुज्या लागीं जायच ना तूं सारको ऑनेस्ट तेन्ना तूं देवाचो पूत आनी ह्या देवाचे पुताचे बाबाचे सगळें दादूसपण आसा कोणाचे दुसऱ्याचे बायलेची तुका आस ना तुजी बायल म्हजी बायल ती शी इज फॉर एवर इज माय वायफ अशें म्हणून तूं जियेताय तेन्ना घरांत तुजो वेळ दिताय तेन्ना भुरग्यांक वेळ दिताय फॅमिलीचें तुका पडलां तेन्ना शेजाऱ्याक तूं पावताय कितेंय वायट बरें आसा तेन्ना तूं धांवताय इगोरेच्या मनांत तूं आसाय आदार दिवंक जाय तुवें सगळ्याक तूं दिताय बरो क्रिस्तांव कसो जियेताय तेन्ना तुजो तूं बापाचो पूत तेन्ना तूं ताची चड आपुरबायची तूं बाबा म्हणिनो हे भाशेन आमचे बाबी व्हडले वस्तू करपाची गरज ना व्हडले वस्तूची वस्तू करपाची गरज ना हो आमकां एक नामलेख कसो आमी जोडून घेता तो हो म्हजो पूत ही म्हजी धूव चड आपुरबायेची आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत तूं एक बरो घोव जा रे तुका तर घोव तूं काजार जाल्याय बरो घोव जाव तुजे बायली तूं एक बायल जाल्यार तुज्या घोवाक एक बरी विस्वासी बायल जा तूं एक बापूय जाल्यार आनी आवय जाल्यार तुज्या भुरग्यांक तो कायदो कर तुज्या भुरग्यां सवें तांकां वेळ दी देख दी देव दी बरें दी तूं एक पाद्री जाल्यार तुज्या विस्वासीपणान तुज्या पाद्रीपणाक राव पाद्रीपणाक विस्वासी राव आनी तुज्या लागीं जाता तितले अत्मे जोड बरो पाद्री जाना जायनाका आनी तुजें जिवीत झरय दुसऱ्या पासत तेन्ना तूं पूत देवाचो मीन्स फकत पाद्री देवाचो आपुरबायचो पूत तूं एक टिचर जाल्यार बरे भाशेन तुजें शिकोय शिक्षक जावन शिकप जावं दी जायत्या जाणां भुरग्यांक तूं बरी देख दिवनी न्हय फकत तुजें शिकप पूण दुसरी देख तुज्या जिविताची भुरग्यांक पळोवं दी उक्तें पुस्तक तुज्या जिविताचें तूं एक दोतोर जाल्यार बरे भाशेन माणसो घेवन दोतोरपण तुजें चलय तूं एक आदवोगाद जाल्यार नीत कितें दी दाखय पयशांचे बलोवणेन नीत दामून दवरिनाका सत्य उक्तें कर बाबा भयणो तूं एक शामाय जाल्यार एक शापाय जाल्यार बरे भाशेन घरान फुडी घाल नाका शामाय शापाय जावंक जाय एकठांय करता तसली एक गिरेस्तकाय आमची जाणटी बाबा भयणो गिरेस्तकाय आतांच हांव म्हणटालो ती जावन आसा जाय ती पावटी घोव बायलां मदीं पासून झगडी जाल्यार नाका रे बाबा पुरो कर रे कित्याक झगडटात रे ती बाबडी ओड्डतात आनी एक वट हाडूंक सोदतात असली आमची शेपाय शेमाय आसूंक जाय ही जावन आसात देवाची धुवो आनी पूत म्हणटात ती आतां जाणट्यांची खबर करता तेन्ना बाबा भयणो आयज जाणट्यांक दीस पेटयला हे 9-15 मीस आतां येता ते जाणट्यांचे मीस पिडेवंतांचे पिडेवंतांचे मीस एक पावटी खंय एके दोतोनीच्या वर्गान
बऱ्या समारितनाची खबर ही ओपार खंय भुरग्यांक शिकयली, दोतोनीच्या वर्गान शिकयली. आनी म्हणे खंय पळय, जे पळय ह्या बऱ्या समारितान, ह्या बऱ्या समारितान मनशान बरी दोयाळ करणी केली, ते भाशेन तुमी करात. एक सुमान दिता तुमकां, एन्ड नेक्स्ट संडे यू कम एन्ड रिपोर्ट टू मी. फुडल्या आयताराक येयात आनी बरोवन हाडात कितें तुमी कितें बरें केलां तें. बरें हा, एक सुमान गेले, आयतार आयलो, सगळीं भुरगीं लायनीक लागली. शो मी यॉस गो, शो मी यॉस कितें बरें केलां गो. एकल्याचे भुरग्याचे खंय अपुरबाय ते टिचरीक दिसली, त्या संदेशकाराक एका भुरग्याची अपुरबाय दिसली. बाबा तुवें कितें केलां रे ह्या सुमानांत, त्या बऱ्या सामारिता भाशेन तुवें कितें केलां. आनी ताणें म्हणलें खंय टिचर, एवरी डे आय स्पेंड 1 आवर वीथ माय ग्रँड फादर. ह्या 8 दिसांनी एक वर भर एक दिसाक हांव म्हज्या शापायशी बसला, फकत बसला, कांय ना, कांय करूंक ना, बेश्टो बसला. कितें बसला, कितें जालो, सारकें सांग, बारीक सांग. शापायशी बसला म्हणगे म्हजो शेपाय आंतरुणार पडलेलो आसा, ताका दिश्टी पडना, ताजे लागीं चलोंक जायना, उगडास उरना ताका, जेवण बिवण सगळें, टॉयलेट बी सगळें ताचे काडिरूच करचें पडटा. आनी ताच्या रुमान पडटा पुताय माता घाण, मुताची वखदांची घाण, म्हाका वीट येवंक लागली त्या रुमान वचून. हांव केन्ना वचून आसलेलो, पूण टिचरीन सांगलें म्हूण कितें तरी बरें कर म्हूण हांव थंय गेलो बसलो. तितलेंच न्हय, ह्या ग्रँड फादरान म्हजे मामीक जायती दूख दिल्या. हांव जाणा ल्हान आसतना जायती दूख दिल्या म्हज्या मामीक ताणें. आनी जेन्ना मामीक हांवें विचारलें, मामी कितें करूंक, टिचरीन अशें अशें सांगलां, टिचरीन अशें अशें सांगलां, कितें तरी बरें केलां तें बरोवन हाडात म्हूण सांगलां. मामीन सांगलें म्हणूंक लागलो, बाबा त्या ग्रँड फादराचे वचून बस, ताका वेळ दी. कितें खबरो सांग, तो सांगता तें आयक. मामीनूय म्हाका सांगलें ताचेशी बस आनी बस म्हूण. पयलीं म्हाका वाज आयली मातशी, तो आपलो खबरो सांगतालो, पूण म्हज्योय खबरो आयकून ताका बरें दिसलें. ताका बरें दिसलें, तो एकदम खुशाल जालो. आनी परतून परतून मागीर म्हाका आनीकूय आपोवंक लागलो, आपल्या बरोबर बस रे बाबा, बस रे बाबा, बस रे बाबा म्हणून. आनी भाशेन न्हय फकत एक वर हे कोवीड वाडत गेलो. बाबा भयणीनो, आयज आमी ह्या जाणट्या पासत हो दीस पिडयता, पिडेवतां पासत दीस पिडयता तेन्ना एक उडास आमी धरूंक जाय, तुजे शापायक, तुजे शामायक, तुजे मायक आनी पांय जाणटे पिरायेर केन्नाच केन्नाच दुखय नाका. तुंय जाणटो जातलो, तुंय जाणटो जातलो. आनी तुका बरें दिसचें ना, लोकांनी तुका मोटरान घालून हासिनान घाल्लो, तुका बरें दिसचें ना, तूं रडटलोय. म्हज्या भुरग्यांनी भाशेन म्हाका घात कसो केलो म्हूण तूं रडटलोय, सिदमेंत काडटलोय, आनी रगडोच मरतलोय तुंय, बारीक बारीक जावन तूं मरतलोय, खूंय मरतलोय. आजिलान हें व्हडलें अपमान, आमकां व्हडलें अपमान. वीक घेवपाची गरज ना बाबा भयणीनो, जेवण उणें करपाची गरज ना, हें सिदमेंतूच पुरो जाय ते पावटी मरूंक. आनी जायते पावटी लोक बाबडो आजिलान घालना फुडें मरून वेता सिदमेंतान. ह्या म्हज्या भुरग्यांनी अशें करपाचें न्हय म्हूण. बाबा भयणीनो, ती जिवी आसतना मेली म्हणटच न्हय तांकां बरें करीत राव. जाय ते आमी रडटा तांचे पासत, मागीर जाय ती मिसां दिवंक सोदता, जाय तें बरें करूं. आरे म्हाका मातशें दूख कशें भोगलां, म्हज्या मामीक हांवें जिवी आसतना करूंक ना, आतां कशें दिसता, पूण हांव कितें करूं, म्हाका भितर कशें तुका मिसां दिता, मिसां दिता. आतां जाय तें बरें उलयता, वेळ आसलो तेन्ना तुवें ताका जाय तो कोंटांनी मारलो, तापयली, आनी हे ते जाणटी पिराय तांची जाणटी पिराय जोड केली, आवघोड केली, कसल्या उतरांनी तुवें तांकां अपमान आयली. आरे आतां मिसां दिताय कोणाक, ती कोणाक दाखोवंक, आरे कशा तूं रडटाय कोणाक, माय माय म्हणून कोणाक दाखोवंक रडटाय तूं, ओगी राव तरी लोक जाणा तुजे शेमायक तुवें जायतें वायट केलां म्हणून, तें कोणाक दाखोवंक रडटाय तूं, ओगी राव तरी तूं रडोन आनीक पिशें म्हणून, म्हूण तूं पिशी म्हूण दाखयताय. बाबा म्हणिनो, ह्या आयच्या दिसाक भेटयल्ल्या दिसाक गरीब भाशेन आमच्या जाणट्यांचो मोग करूंक, बोगर आमच्या भुरग्यांच्या मरान तें आमी घालूंक जाय, बोगर आमच्या भुरग्यांच्या मरान आमी घालूंक जाय. बाबा शेमाय बोली वस, शापाय बकली बस, ताचे बरोबर वेळ सार, तो कितें सांगता तें आयक. आनी आमी सदांच बाबा भयणीनो, कितलेंय तें जावं, ती तुवें आगू ओमुतू, कितेंय तें जावं, कितेंय तें जावं, तांकां भेरें जावं, वो कुड्डी जावं, वो थंडी जावं, कसलीय ती जावं, ती म्हजी माय पाय बाबा, ती म्हजी माय पाय. देखून तांकां सगळो मान आनी रेस्पेद आनी सगळें आमची निगा आनी सगळें आमचें बरेंपण तांकां फावो. ह्यो थोड्यो वस्तू बाबा भयणीनो आयज आमी नियाळल्यात. त्यो हे भाशेन आमच्यान देवाचे पूत, अपुरबायचे पूत आनी अपुरबायचे दोळ जावंक जाता म्हूण आमी हो नियाळ केला.
एबाशीन आमचे जीवित जाऊं दी दिस पट्टे जीवित आमचे एबाशीन बोकरून जाणते सवे दोयाळाय मोवाळाय दाखोवन तांची खोरेली बाबा तांची खोरेली पूत आणि दोमून तांकां पुलीस वातीर दाखोवन देवाची खोरेली पूत आणि दोमून दाखोवन आमकां ही कृपा एमिसाचे भेटेन सगळ्यांक मागूया. म्हाका तुमचे मदलो कोण एकलो जाय कोण एकलो फुडें सर हांव कितें करूंक सोदता तें सांगता ही वाद हांव तुमच्या आदान दिता हांगा मातसो उबो राव सगल्यांच्या नांवान आनी विचार जबाब करून ही सत मानता आमी करता ही वाद जोडयता तो मनीस सगल्यांच्या नांवान हांगा उबो रावतलो कोण यो प्लीज सगळीं उभी रावया घोडे आमच्या जरूय आमी आमच्या पवित्रतेच्या दिसा नासलेलीं होय हांव सत मानता होय हांव सैतानाक पाठ करता म्हूण दुसऱ्यांनी म्हजे पासत म्हणलेले आतां तूं वाडलेलो क्रिस्तांव युअर अ मॅच्युअर क्रिस्टियन कॅथलीक तुज्यान म्हणूंक जाता आतां व्हडल्या ताळ्यान देखूनच हो आमचो भाव सगल्यांच्या नांवान खरें म्हणल्यार ही वाद आमच्या जणकाच्या हातान वचूंक जाय आसलेली पूण तो आमच्या नांवान ही वाद चडयता आनी तो आनी ताचो जबाब आनी आमचो जबाब सगळ्यांचो एक करून आतां एक विचारतात तें काळजांतान आमी सांगुया एन्ड लेट अस मीन वॉट वी से जें कितें आमी म्हणटा तें आमच्या काळजांतान येवन दी सोयतना तुमी पाठ करतात मू वय हांव ना दुसऱ्या पासून आमी उलयना हांव आनी फावटी सोयतना तुमी पाठ करतात मू वय हांव पाठ आनी सगळ्या ताच्या कामांक तुमी पाठ करतात मू आनी सगळ्या ताच्या बोलवण्याक तुमी पाठ करतात मू देवाची स्वतंत्र भुरगीं कशी जेवचे खातीर तुमी पातकाक पाठ करतात मू पातकाची गुलामां तुमी जायना जावच्याक खोटेपणाच्या फसवण्याक तुमी पाठ करतात मू सोयताना पातकाच्या बापायक तुमी पाठ करतात मू स्वर पदवीदार रोसणार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसदाराक तुम्ही सत मानतात जेजू क्रिस्त असा एकलो स्पूत अंकवार मारी थंय जन्मलो ताणें कोश्ट मरण सोसले आनी ताका निगिपिलो तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवन जाला आनी बापाच्या उजव्याक आसा म्हूण ह्या जेजूक तुमी सत मानतात बापा आनी पुतात हांव निपजल्लो उपजल्लो आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सत मानतात मू कातोलीक पवित्र सुभेक भक्तांचो एकतार पातक्यांचे भोगसणे कुडीचे जिवनपण आनी आमी सगळीं मेळी म्हणटच सासणांच्या जिवितांत आमी वेतली म्हूण तुमी सत मानतात मू बाबा भुणीनो आमचो बाबार्थ आमचो बाबार्थ हो बाबार्थ आनी कोणे आमचे पासत उचारलेलो आतां आमी तो उचारला क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी थोडीशी मागणी थोड्यो अश्यो गरजो देवा मुखार आतां आमी खालतेपणे दवरूया. आमच्या धोर्मी फुडाऱ्यांनी पिडेस्तांव आनी एकसुर्य आपल्या म्हुणेरपणान मोटवाचो जागो दिवं आनी घडटा ते पोरी तांच्या कुडी वतम्याचो सांबाळ करूंक वावरूंक देवाची कृपा आनी बोल तांकां मागूया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पिडेस्तां आनी सुर्या पासत जायत्यो सवलत्यो सोडून काडूंक आनी तांचे जिवीत सोंपे करूंक वावरूंक तांकां देवाची कृपा आनी बोल मागूया. आयदान सोदारू
आमी जोने एकल्यान अमच्या घरान वाड्यांत गांवांत असलोल्या पिडेस्तांचो आनी एकसुऱ्यांचो उसको दोरून तांकां बेट कोरून जेजूचो मोग तांकां वांटूंक आमकां देवाची कृपा आनी बोल मागुया. घरांनी हॉस्पिटलांनी आनी आजिलांनी पिडेस्तांची आनी एकसुऱ्यांची सेवा करूंक वावुरतल्यांक बरे भाशेन आनी सोसणीकायेन हो वावर करूंक देवाची कृपा आनी बोल मागुया. आयचो नोवेनांचो दीस दिवसेजीच्या शिक्षणीक आनी तरणाट्यांच्या वावरा खातीर भेटयला. ह्या वावराचेर बापाचो आशिर्वाद पडून तो फलाभरीत जावचो आनी ह्या वावरान जबाबदारेची आसात तांचेर आनी हेरा आदाऱ्यांचेर सुबान देणी वचची म्हूण देवा लागीं मागुया. पणजे वराडांतल्या आनी हेर रोमारी घेवन येतोल्या गोवल्या आनी फिरगोजकारांचेर ह्या वराडाच्या गोवळीक वावराचेर आनी हांगा आजीर आसलोल्यांचेर सांजुजे वाजाचे मोजोतीन भरपूर आशिर्वाद पोचो म्हूण देवा लागीं मागुया. बाबा, तुझ्या पुताक पवित्र स्थानाची गरज नासलेली. तो पातका मेकळो जल्मल्लो आनी तरी पातक्या मदे पातक्यांचे वळीन रावून ताणें पवित्र स्थान घेतले. पातक्या मदलो पातकी जालो. सायबा, ही पातक्यांची मागणी तूं आयकून घे. आमी तुजे मुखार फावनय उबी रावून ही मागणी तुका सांगूंक तरी बोळ घेवन आनी भावार्थान सायबा तुजे मुखार ही दवरल्यान ती आनी जाय तेंचे आमी तुका सांगूंक नकळो तेय बी तुजे मुखार दुपाचो पोरमोळ कसो पावू आनी तुका बरें दिसल्यार बाबा हे आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. उंडो सोरो ह्यो आमच्या वावराच्यो खुणा बापाक भेटयताना आमचे सुख दुख वावर द्वंदो आमचे कोश्ट त्रास आमचे एकसुरपण आमची मातारी पिराय आनी पिडा सगळे आमचे जिवीत देवाक भेटुया गीत गाऊया आमचे दोन हात उबारून. म्हज्यान तुमचें बलिदान स्वर पदवेदार बापाक मानतात असले जाल्यार पुरो म्हण मागत. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या अपुर्बायेच्या पुताक जेजूक वरगोट केलाय त्या दिसा आमी तुका वरपून दिता ती देणी तूं कोनवाळ्यांक बांदून घे. मनशांची दया करून सगळ्या संवसाराची पातखण धुवन काडूंक
ताणे आपल्या स्नानाच्या वेळार तुका खुशी दाखयली आणि उपरांत कुरसार आपल्या रक्ताच्या स्नानान ती खुशी पाळली. आणि आता बापा ही तुझ्या भुरग्यांची भेटोवणी बदलून ताचो कुरसाचो यज्ञ जाऊं दी म्हूण मागता आणि तातूंत आमची सगळीं पातकां दवरून वेची म्हूण आम्ही तुका हें बलिदान भेटयता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसू आमची काळजां उबारविया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा स्वर पदवीधरा आणि सासनाच्या देवा सर्व काणी आणि सर्वताय आम्ही तुका दिन वासून फावो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. बापा जॉर्दन नदीन विचित्र खुणांनी पवित्र स्थानाचे तुझे नवे देणे तुवें प्रगट केले. मनीस जाल्लो तुझो सोब्द आमचे मदे खरोच आसा म्हूण आम्ही सत मानपाक स्वर्गार धावन तुझो मोगाचो ताळो आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुझो पवित्र आत्मा देवलो आणि जेजू तुझो सेवक म्हूण ताणें दाखयली आणि दुर्बळांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं बापा आनंदाच्या तेलान तुवें ताका माकून अभिशिक्त केलोय. देखून आता स्वर्गीच्या दुतां भक्तां सांगाती तांचे गायन संतोषान आमी पृथ्वीर आमी गाजयता आणि निरंतरी याच वटांनी तुझी बापा आम्ही स्तुती गायता. बाबा खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून इदेणी पवित्र कर म्हूण आम्ही मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रोग. आपले कुशेन कोस्ट मरण सोसून वेचे आदी ताणे उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणले ओ तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे वसत समर्पण. तेच परी जेवण जातोच ताणें कालच घेतली तुका नव्यान दिन वाजलो. ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणले तुम्ही समेस्त घेयात आणि आतली पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कालच नव्या आणि सासनीक कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आणि समेस्त
मनशां बसत तें वारो वतलें हे म्हज्या उगडासाक कुरात. भावार्थाचो गुरुपर्ग जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीताचो मुंडो आनी ही सोदमणेची काळच तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां ह्या तुज्या किरकोळ आनी पातकी भुरग्यांक फावो केलें देखून बाबा आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमा सुमेस्तान पवित्र आत्मे वरवी एकठांय कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. सर्वेस्परा आखे प्रथमेचेर विस्तारलेली तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमचो गवळी बाप आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रतिमगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसुलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यम जुजे तिचो पोती सांगता भाग्यम दोन दूत पांच सेवात आनी सर्वकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवी त्या जेजू सांगता त्या जेजू धाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बाबा सोरवंदनारी वैभव तुका सासनाच्या सासना जाणार आनी बरोयणार आमकां सांगतात जेजून जेन्नाय आमच्या बापाचें मागणें शिकयलें तेंकूय आपल्या मनान भुरग्याक धरून शिकयलें. खरें म्हणल्यार आमच्या बापा भुरग्याची भास पाय मम्मा दादा दुदू आनी हे असली भास जेजून आमकां ती शिकयल्या. इट्स कॉल द बॅबलिंग ऑफ टंग. पयली भास शिकता तेन्ना भुरगें उलोवंक शिकता तसली भास म्हणजे लागांची बरी अपुरबायेची. बाबा पडिनो ही भास कोणाक सोंपता काय तशा काळजान राग ना भासकळपण ना कुसलेले ना रेब ना सगळ्याक तो बरो उगटे ताचें जिवीत यू कॅन रीड ऑन हिज फेस हर फेस कितें भितरल्यान दोन भाशेन सोरपा भाशेन अशें ना भितर ना कितेंच ना सिंपल लायफ चायल्ड लायफ आमी सगळीं तसलीं जाल्यार बाबा भयणो हात जोडून आनीक पावट्यो आमच्या बापायक पांय म्हूण उलो करून कोणाची दुस्मानकां आसा जाल्यार कोणाक वायट केलां जाल्यार आसूंक फावो ना पूण आसल्यार एकामेकाचे बॉक्सणे मागून त्या मनशाक मरण हाडून हात जोडून आनीक पावटी हे मागणे आतां सकास करुया. आमच्या बाबा स्वर्गीचे तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची भक्ती बगस आनी आमकां तळणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोटमुडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवा शरत रेखता. तर आमकां तुजे उदार कातलू तीन सोर पातकाली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या शिश्यांक म्हणलें आनी आयज हे सकाळच्या दिसा तूं आमकां म्हणटाय
तुमका शांती दवरता. म्हजी शांती तुमका दिता आमच्या पातकांची न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिस्त कर. आणि तूच तिका एकवटान सांबाळ, तुझो जियेताय आणि राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सुमियाची शांती सोदांका तुमचे सोवे आसू. शांती वाट. देवाची शिवेरी संसाराचे पाप कटले आमची काकलू कर. देवाची शिवेरी संसाराचे पाप कटले आमची काकलू कर. देवाची शिवेरी संसाराचे पाप कटले आमका शांती. तो जिवो बापाचो पूत ताळ्यान सगळीच्या ताळ्यान सांगलो तोच पूत, हो म्हजो पूत चड आपुरबायेचो, ताचेर म्हजे सगळें दादूसपणां जाय. सो हॅपी विथ माय सन. येदवाच्या पुताच्या जेवणाक ताची भुरगीं कशी एकाच ताट्यान आमी ह्या जेवणाक वांटो घेतात, ती बापाची भुरगीं सुभागी. सो या तुमच्या भितर येवचे म्हाका फावर फुडारी दाखयतात ते मांडा वळीन कुमन्यांव घेवन जमून आमी मागतात. दुसऱ्या धर्माची कोणूय भाव भयण आसात जाल्यार कुमन्यांव घेवचोनूय म्हूण विनंती करता. जेजूक आमच्या काळसान शेवच्या वेळार गीत घेवया. सोय प्रतिमोग वस्ता So
कोटवाड्या बापा तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत कालदे पुणी विनम्र काळजान आमी तुझे लागीं मागता ते आमी तुजी खरेन भुरगीं देखून तुझ्या भुरग्यांक सोबता तसलें जिवीत आमचे जावं दी. आमच्या बेसांत आमचो बेस माणसुकेन जियोवन खंयचोय तो बेस जावं ताचे वरवीं तुका जाय तो मान मेळूं आमचे बरें जिवीत पळोवन तूं खुशाल जावं बापा हे देणे आमकां फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं मातशें बसूया. सकाळची मिसाय भाशेन आसात 5:15 7:30 8:30 आनी दोबाजीक पोरपेचे मीस 10:00 म्हाका बिस्पान सांगला ते भाशेन आमचोच एक गोंयचो बिस्म साहेब आर्सेबिस्प एमेरिटूस एमेरिटूस म्हणगे इन सिंपल टर्म्स रिटायर्ड एमेरिटूस एलेक्स डायस हो बिस्प आमच्या मदीं आसतलो आनी ह्या मिसाचेर तो येजमानपण चलयतलो आनी देवाचें उतरूय पुरकुट्टलो. आमचो आर्सेबिस्प साहेब फिलीप नेरीफेरांव आसतलो आमचे मदें ह्या मिसांत आनी मागीर ताचे बरोबर दुसरे बिस्प आसतले पाद्री आसतले आनी म्हाका दुबावना तुमी आसतली आनी तुमी येवंक जाय म्हूण हेच निमित्त घेवन हांव तुमकां सगल्यांक हें म्हजें मोगाचें आमंत्रण करतां. आमंत्रण करतां सगल्यांनी जाता जाल्यार ह्या फेस्ताच्या मिसाक 10:00 मिसाक येवंक प्रयत्न करचो ना जाल्यार आनी खंयचेय मीस पूण खंयच्याय जाल्यार एक मिसाक येयात म्हणून तुमचे लागीं मागता कित्याक तो दीस देवाचे कृपेचो दीस पावस पडटलो बरो पावस देवाच्या बरेपणाचो देवाचे कृपेचो देवाच्या देण्याचो तो चुकोंक फावना तुका आनी म्हाका आनी हाका लागून तुमी येवंक जाय आनी तितलेंच न्हय त्या दिसाक कितलो मान मेळटलो आमच्या भागवताक आनी तो मान मेळटा तो देवाक आमी तो देवाक मान मेळटा जाल्यार इतली बरी वस्त आतां जाल्यार कित्याक आमी हे नासतना रावतली न्हय म्हणटकच आमी येवंक जाय खंयच्याय मिसाक तरी जायना 10:00 जायना जाल्यार आनी मागीर बाबा भयणो इतल्या फेस्ताच्या बोबाळार आसतनाय 12 वरांचेर देनपणां त्याच दिसा आमी भाग्यवंत जुजे बाबाच्या घरांत मीस करता हे आनी बोबाळांत मीस कित्याक तिंगा ना बोबाळ जावं पूण त्या घरांत आमी मीस करता कित्याक त्या घरांत तो ल्हान व्हड जाला त्या घरांत आपले सांगपणाचें जिवीत भाग्यवंतपणाचें जिवीत तो जियेला शिकला आनी ताची मांय ताका म्हणटाली म्हजो बाबा सांतुल्लो अपुरबायेन म्हणटाली म्हजो पूत सांतुल्लो बरें दिसता आयकूंक पासून थंय तो भाग्यवंतपण शिकला थंय वाडला आनी बाबा म्हणजे दुसऱ्यांक पासून दोतून शिकयतालो इतलो बरो भुरगो त्या घरांत म्हज्या हिसपा प्रमाणे ताका पाद्रीपणाची आपोवणी आयला आनी मागीर आतां येदो व्हडलो मनीस देवा मुखार सायबा भुगोस सांत आमचे पासून विनंती करता देखून बाबा बुडीन हे सगळे मनान दवरून आमी ताच्या घरांत त्या दिसा उगडास सावन मीस करता आनी हो देवाक आनी पावटी ताचे स्वरवी मान दिता आनी मागीर फेस्तां दिसा आनीक एक 2 मिसां आसात तीं सांजेची 4:30 5:30 निमणे मीस ते इंग्लीश भाशेन आनी बूक करून जो जी कोण काम करतात तांचे पासत हे मीस आमी दवरला आतां सांग म्हणटालो 16वी प्रेस्तारची 16वी चांद्राची प्रेस्तार पडटा म्हणटच कामाच्या लोकां पासून बूक करून तुमकां उगडास आसतलो गेल्या वर्साक मार्चाच्या म्हयन्यान 10 तारखेर हांगा लोकांचो दर्यो कसो भरलेलो उगडास आसा कितें जाणा कितें तें आं मार्चाच्या म्हयन्यान 10 तारखेर कितें जाल्लें हांगा बाबाटाची यात्रा गूट आय एम ग्लॅड दॅट यू नो दॅट बाबाटाची यात्रा वॉकिंग पिलग्रिमेज इंग्लीश भाशेन म्हणटच बाबा भयणो तेन्ना बिस्पान सांगलेलें हें आमी जें सुरू करता तें आमी चालू दवरतले हांव वर्सा वर्स इल बी एन्युअल फिचर आनी ताच्याच मना प्रमाणे जें आमी बांदून घेतलां ताच्याच मना प्रमाणे ह्याय वर्साक आमी ही बाबाटाची यात्रा करता आनी कोणें जाणा जाल्यार केन्ना पडटा केन्ना करता म्हूण सांगलेलें आमकां एवरी फस्ट संडे ऑफ लँड खंयचें तें वर्स जावं एवरी फस्ट संडे ऑफ लँड आतां मार्साच्या म्हयन्यान पयलो आयतार प्राचीन काळाचो खंयचो वेरी इजी टू रिमेंबर फस्ट ऑफ मार्च इजी पयल्या तारखेर मार्साचे हो दीस पडटा पयलो आयतार कॉरेजमांचो त्या दिसा आमी मेळचे म्हूण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां
आणि ही खबर आदी फुडें सांगता आमी तुमकां, कित्याक तुमी दुसऱ्यांकूय सांगचें, जाय तो तेंप जाय तो लोक हे भाशेन येवन आमचे देवस्व आमचो बावार्थ आमी परगटूंक हांव तुमचे लागीं मागता. सो फर्स्ट ऑफ मार्च प्लीज रिमेंबर आनी दुसऱ्यांकूय तें सांगचें म्हूण हांव विनंती करतां. सर्वेस्पोर तुमचे सवे सोरपोदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालू वचनियात. क्रिस्ताचे शांतीन आणि मगान तुमकां मेळटा. आता आम्ही वागीवन सुजे वाजाचे नोवेनाचे मागणे आणि त्या उपरांत पिडेस्तां खातीर खेरीत मागणे कोत्तेल्या उपकार मागता तुम्ही मोचे पाटल्यान मुंचे. नोवेना मागणे. मोगाळ बापा, मोगाळ बापा, तुझ्या पुतान, तुझ्या पुतान आपल्या दोळपणाच्या, आपल्या दोळपणाच्या ओझ्यापानी, ओझ्यापानी तुझ्या उतराचे बी, तुझ्या उतराचे बी मुनशाच्या काळसांनी, मुनशाच्या काळसांनी वोंपले, वोंपले ताच्या पावलार, ताच्या पावलार पाऊल दोरून, पाऊल दोरून तुझ्या सेवका, तुझ्या सेवका बागीवन जुझे वासान, बागीवन जुझे वासान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन, पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आणि आणि अंकवार मारियेच्या, अंकवार मारियेच्या आश्रयकाल, आश्रयकाल आपल्या अख्ख्या जीवितान, आपल्या अख्ख्या जीवितान बोर्यो कोर्ण्यो, बोर्यो कोर्ण्यो केल्यो, केल्यो आणि आणि आम्ही सोकल्यांनी, आम्ही सोकल्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी, तुझ्या पुताच्या पावलांनी चोलून, चोलून बागीवनपणाचो मुकुट, बागीवनपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण, जोडूंक जाता म्हूण दाखयले, दाखयले असल्या वीराच्या जिविताचेर, असल्या वीराच्या जिविताचेर तुझो शिक्को मारून, तुझो शिक्को मारून कोवीत सोपेन, कोवीत सोपेन आम्ही संतुष्टा आणि ताचे स्मजुती, ताचे स्मजुती आमका उपकार, आमका उपकार फौजा म्हूण, फौजा म्हूण मागता, मागता ओगीच राहून गोंयसा खातीर मागचे. हे मागणे, हे मागणे आम्ही करता, आम्ही करता ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी, ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमेन, आमेन. पिडेस्तां खातीर मागणे. सुर्गींच्या बापा, सुर्गींच्या बापा पातका, पातका दुखी, दुखी पिडे, पिडे आणि उडसोन्या, आणि उडसोन्या सापडलेल्या थाय, सापडलेल्या थाय तुझे कालीस, तुझे कालीस कितले मधुर, कितले मधुर ते तुझ्या पुतान, तुझ्या पुतान विस्मिता करून, विस्मिता करून दाखवला, दाखवला तेच पुरी, तेच पुरी तुझ्या सेवका, तुझ्या सेवका सांज से वासा, सांज से वासा आपल्या जीवितान, आपल्या जीवितान आणि मरणान, आणि मरणान जिंसावार, जिंसावार ओछापा करून, ओछापा करून तीच मधुराय, तीच मधुराय लोकांक दाखवून, लोकांक दाखवून हजारांनी, हजारांनी कोवी सुभेच्छा, कोवी सुभेच्छा गोपान, गोपान वोडून हाडली, वोडून हाडली तोर, तोर ताचे विनवणे, ताचे विनवणे तुझेर आमचो, तुझेर आमचो बाबात वाडोय, बाबात वाडोय आम्ही तुझ्या, आम्ही तुझ्या मोगाचे, मोगाचे नीस कोवाय, नीस कोवाय जाऊंक निर्मी, जाऊंक निर्मी आणि हे स्नोत्रे, आणि हे स्नोत्रे आम्ही मागताव तो उपकार, तो उपकार आमका फावो कर, आमका फावो कर. थोडो वेळ ओगीच राहून पिडेस्तां खातीर मागूया. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आमी देवाचे काकृतीचो मोग या मिसांत आमी चाकला तोच मोग आमच्या जाणट्या आणि पिडेवंतांक दिवंक वास दिवन आमी घरा वेताना गीत गावया. जुझे वासा आमच्या बाबा या गीताचे फकत दुलपत आमी म्हणटले हांव वेळाक लागून आनी दुसरे आमचे वॉलंटियर्स आसात तांकां उगडास करता. आयज आमची जोमत आसा सोमाचें मीस जालें म्हणटूच सांजे दर 7:00 सुमार सगळ्या वॉलंटियरांनी चुकीनासतना येवचें म्हूण इल्लीशी मनावणी करूंक